AICC Secretary Girish Chodankar alleged that the present government was controlled by 4 persons. He alleged that there is concerted effort to sideline people from the less privileged strata of society, and the youth should watch it carefully. Girish said that this word used for him was in response to him bringing up the issue of very high cost of the coconut. हाजे पयलीं म्हणलेलें की हो जो सरकार चलता तो बहुजन समाज विरोधी सरकार आनी बहुजन समाजाचेर हांणी अन्याय केल्लो आशिल्लो आनी हो सरकार सामको अन्याय करता हातूंतल्यान परत दिसून येता ह्या विजयाच्या स्टेटमेंटांतल्यान. हो सरकार डॉमिनेट कोण करता? हे 4 जे व्हडले लिडर सरकार डॉमिनेट करता तितून मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर, टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विजय सरदेसाय, दुसरो रोहन खंवटे आनीक सिद्धार्थ कुंकळकर. हांची वृत्ती जर पळयली जाल्यार पयलींचो मुख्यमंत्री आशिल्लो लक्ष्मीकांत पार्सेकर हाका कसो करून कंट्रोल केल्लो आनी हाका कशी वागणूक मेळटाली आनी तेजे नंतर एक चीफ मिनिस्टराक कसो करून ताच्या मतदारसंघाक उडयलो वयता. अनंत शेट आनी रमेश तवडकर हेका निमाणे वेळार तिकेट तेजी काडटात आनी ती तिकेट प्रवीण साठयो आनी विजय पै खोताक दिली वयता. दामू नायक, गणेश गांवकार, दिलीप परवळेकर, दयानंद मांद्रेकर ह्या सारक्या बीजेपीचे जे लिडर आशिल्ले हांकां कशें उडयले हे काय लिपोवन उरलेलें ना. TCP Minister Vijay Sardesai's usage of word bono to describe him has raised the hackles of the AICC secretary. He has attacked the TCP Minister Vijay Sardesai, saying that the usage was something that he had heard this statement before used to describe the less privileged strata of society. He has called it Bhatkar and Manuvrutti mentality of the TCP minister. हालींच हांवें जो नाल्लाचो भाव वाडला जवळ जवळ 50 रुपयांकडे पावला हो इशू हांवें रेज केल्लो आनीक एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन डिमांड केल्लें, सरकारा कडेन डिमांड केल्लें की हो प्रायस आसा तो बेगीन कंट्रोल करचो ज्या कारणान गरीब जनतेक तेजे त्रास जातात ते कमी जातले. पूण म्हाज्या इशूक आन्सर दिवचे परस एग्रीकल्चर मिनिस्टर विजय सरदेसायान म्हाका लेखून जो बोनो शब्दाचो वापर केलो तेजें म्हाका वायट दिसलें ना. पूण तितूंतल्यान विजय सरदेसायाची जी वृत्ती आसा भाटकाराची वृत्ती, मनोवृत्ती ह्या वृत्तीचें तितूंतल्यान प्रदर्शन जालें. Our reporter Sandeep Tuekar from Madgaon.